बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. उतार देवाचे ह्या वेळा म्हणटागी साम 128 जो मनीस सर्वेस भियेता आनी ताच्या वाट्यांनी चलता तो भागी. अपूर्वाचे उतार पळयकडे आमी वाचया साम 128 वर्स 1. जो मनीस सर्वेस भियेता जो मनीस सर्वेस भियेता आणि त्याच्या वाटाने चलता आणि ताच्या वाटाने चलता तो भागी. तो भागी. भागी. परतून साम चॅप्टर 1 वर्स 2 3 4 एकडे पळया साम चॅप्टर 1 वर्स 2 3 4. पगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो भागी. ओळी 1 वाचा अविस्वर 1 ओळी 1. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना पातक्यांची वाट धरीना पातक्याची वाट तो धरीना आणि अधर्म्या संगाता बसना आणि अधर्म्या सांगता तो बसाना पगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्र पगार सर्वस्पराचे धर्मशास्त्र सांभाळटा आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता दीस रात ताचे उतराचे ध्यान देऊन ताचे उतराचो नियाळ करता तो भागी. तो भागी. म्हणल्यार पवित्र सकत ताचे वळून येता. म्हणल्यार ताचे मौन ताचे काळीज ते चिंताप ते पवित्र जाता नितळ जाता. मुखार तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुका बरी. एका रुका बरी. एक रूख बरी. म्हणजे मग चनू तुमच्या घराले न्हंय आसा जांफ्रो या एक तळे आसा जांफ्रो म्हणजे मग चनू या बांयच्या लगे रूख आसता वयर जाल्यार वेगळी तो कितलीय गरमी पडोवन दी या कितले वत तापोवन दी या पावसान उदक घालिनात जाल्यार तो रूख पासवत आसता. तुमच्या न्हंयच्या लागीं एक रूख आसलो वयर जाल्यार नारळाचो रूख आसलो वयर जाल्यार खंडीत जावन तो रूख मोडना बावना. कित्याक ताची पाळां उदका लागीं आसा. हे तळ्या लागीं एक रूख आसा वयर जाल्यार ताची पाळां त्या तळ्याच्या उदका लागीं आसा. त्या खातीर त्या रुखाक कांयच बादाक जायना. हर एक दिसा तो पासवत आसता. हर एक दिसा तो पाचवो आसता. म्हणजे मग न्हू पौर एक हांव एक रितीन भाग घेतल्या वेळार सुमार एक 74 इयर्स आय थिंक 72 74 इयर्स एक व्यक्ती म्हाका मेळ्ळो. आनी तो व्यक्ती म्हाका मेळ्ळो थोडो डिस्कशन करता. तो म्हणूंक लागलो की वळखलो म्हाका आनी म्हाका मेळ्ळो की ब्रदर हर एका दिसा तुज्या मागण्या हांव आयकता. सो देवाची उतरां बळवंत जावन आसा. मागीर तो म्हणूंक लागलो की हांव सुमार 35 वर्सां जावन कॅरिस्मेटीक आनी हर एक दिसा देवाची उतरां बळवंत जावन आसा. पवित्र आत्म्याचे सकत हांव अनुभव करून घेवन आसा. पवित्रपणान जिवन आसा. हांवें विचारलें एज कितली तुजी? ब्रदर 72. ताका पळयतना कळना. आय थिंक 58 बरी आसा. परतून तूं काले 72 म्हणून जोक्स म्हणटाय. ना ब्रदर म्हजी एज 72. हांवें विचारलें रितीरे वय ब्रदर हांव हर एका पोटी 6 म्हयने फुडें रितीरे घेता. मात्र न्हय गी खंय मागणें आसता रे वेता. म्हाका खंयची गरज ना. हांव सुटसुटीत आसा. 72 इयर्स म्हज्या मगजून तो पळयला 58ची बरी आसा. आनी तो म्हणटा ज्या दिसा रिन्यूवल लायफांत हांव आयला म्हळ्यार कॅरिस्मेटिकान भाग घेतला त्या दीस हांव देव भिरांतीन हांव जियेन आसा. एवरी डे चुकानासतना मिसाव येता. हांवें सोम्याक अनुभव करून घेतला. त्या खातीर उतार म्हणटा की त्या रुखाची पाळां उदका लागीं आसात. तो रूख मातोळो जायना म्हळ्यार बावाना या तांबडो जायना. कित्याक ताका सदां न्हीद गरमी पडोवन दी वत पडोवन दी थंडी पडोवन दी ताका उदक मेळोनूच आसा. म्हज्या मगजचे न्हू आमची जिवीत ही म्हज्या मतेस आमच्या जिविताची पाळां येवक्रिस्ताक लागून आसूंक जाय. पवित्रपणां होंदवून आसूंक जाय. भाग्यवानपणां होंदवून आसूंक जाय. तेन्ना कॅन्सर येवं दी लिव्हराचे समस्या येवं दी किडनी डायलिसीस जावं दी तूं कांय भिवची गरज ना. ह्या डॉक्टर खंयची पिडा व्हडले लिस्ट तुका दिवंक फुरो तुवें कांय भिवची गरज ना. तुजी पाळां जिविताची पवित्रताय थंय लागून आसूंक जाय. लागून आसूं. म्हज्या जिवितान कॅरिस्मेटीक जिवितान कितले फावटी एक फावटी सुमार
स वर्सां 5 वर्सां पयले म्हाका प्रॉस्टेटान समस्या जाले, युरिनाचे समस्या जाले आनी म्हज्या मगजचे न्हू हांव टेस्ट गेल्या वेळार युरीन ब्लॅडरान युरीन उरते आसते, सुमार अर्दे खाली जाता अर्दे उरताले आनी परतून डॉक्टर म्हणा लागलो युरीन इंडिकेटर चेक करूंक जाय आनी दुसरेच परतून आनीक रिपोर्ट करता डॉक्टर म्हणा लागलो मे बी कॅन्सर, कितें प्रॉस्टेट कॅन्सर म्हणून. हांवें सांगलें डॉक्टर, तो म्हणलो येस तुजी ल्हान प्राय, बट म्हाका समजना कित्याक अशें म्हूण. म्हज्या मगजचे न्हू बट हांव उरल्या टेस्ट जायत्यो टेस्टां बरोवन दिली, वचो ना. हांवें एक रितीर केलो, परतून एक बरी एक रिट्रीट करून एवरी डे एवकरिस्ताले बसूंक सुरू केलें आनी सम्याले एकच मागलें, सम्या म्हजी भुरगीं ल्हान आसात, सम्या आज त्या भुरग्यांक बापाय जायची, हांव एक दिसता तुज्या मोगान आसा, तुज्या लागीं हुंदवण आसा, म्हाका दुसरी वाट कळीत ना. कितें म्हणल्यार डॉक्टर कितें म्हणून तें म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही, तूं कितें म्हणटाय तें इम्पॉर्टंट. तुका जिबी दिवंक जाय, म्हाका तूं जिबी दिताय. हांव परतून आतां रिपोर्टा वचना, हांव कंटिन्यू तुज्या सांगात बसता. सुमार एक 18 दीस जावंक आनी ताणें टॅबलेट्स आनी म्हाका दिल्ली प्रॉस्टेटा खातीर. 18 दीस परतून हांवें सांगलें डॉक्टर परतून म्हाका ह्या प्रॉस्टेट इंडिकेटर चेक करूंक जाय. नो, तो म्हणून उरली टेस्टा प्रकार, नो डॉक्टर म्हाका चेक करूंक जाय. हांवें प्रॉस्टेट इंडिकेटर चेक केलें. तो म्हणलो मे बी कॅन्सराचे सिन्स हे थोडे दाखयता म्हणलें. त्याच रिपोर्टान म्हज्या मगजचे न्हू प्रॉस्टेट इंडिकेटर लेवलाक येयलें. डॉक्टर म्हणालो की कांय गरज ना टेस्ट करची ना, तूं खंयचे प्रॉब्लेम ना, तुजें प्रॉस्टेट इंडिकेटर एकदम रायट आसा, एकदम क्लियर आसा. परतून हांव गांवांत गेलो, 2 डॉक्टर कन्सल्ट केले, दोनूय सुवातेर हांवें रिपोर्ट काडलो. थंय सेम म्हणाले खंयचेय प्रॉब्लेम ना. कोणें सांगलें तुका? म्हज्या मगजचे न्हू डॉक्टराचो रिपोर्ट सारको आयला जावंक पुरो जाल्यार येवकरिस्तांतलो रिपोर्ट डॉक्टरान दिलो रिपोर्ट चेंज करून सोडता. येवकरिस्तांतलो रिपोर्ट डॉक्टरची एक रिपोर्ट त्या सुवातेर काम करिना. म्हज्या मगजचे न्हू म्हज्या जिविताची पाळा 18 वर्सां कॅरिस्मेटिकाच्या वेळा म्हजो मोठो असलो पांय त्या आराधनांत नीट जालो त्या दीस सावन आज पर्यंत हांव येवकरिस्तां थंय वंदवन आसा. म्हज्या मगजचे न्हू येवकरिस्त म्हजी जिवीत जावन आसा. त्या खातीर हर एका आराधनांत म्हज्या काळजांत त्या जेजूच्या म्हजें काळीज ताच्या मोगान भरता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू हांव प्रायेंत 18 वर्सां आसलो. पयल्या फुडें डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिंगर पडटा त्या स्वता रिट्रीट गेल्लो. म्हजो पांय तेन्ना शॉर्ट आसलो. समस्या म्हज्या जिवितांत आसली, समाधान नासलें, 3 फावटी सुसायड करचें म्हूण चिंतलें. तसल्या संदर्भाच्या वेळा त्या रितीन जेजून म्हाका आपूण म्हणा लागलो पुता भिया नाका. कित्याक म्हळ्यार तुज्या जिविताची पाळा संवसारां हुंदवून आसली, आज तुज्या जिविताची पाळा म्हज्या तें हुंदवून दवरूय. कित्याक हांव तुका चलयता, हांव तुका राखता, हांव तुका आदार दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू तोच म्हज्या जिविताचो बदलावण्याचो वेळ जावन आसलो. त्या दीस जावन आज पर्यंत त्या येवकरिस्ताक थंय एक जावन आसा आनी येवकरिस्ता विशयान हांव जण एकल्या सांगता आसा. कित्याक म्हळ्यार हांवें अनुभव करून घेतली ती घडिता जावन आसा. तुमच्या उबें रावंक योग्य न्ही. कित्याक हर एका वेळार म्हजो पांय फुट्टालो. 14 वर्सां सावन 18 वर्सां पर्यंत त्या पांय फुटले, त्या रक्ता द्वारी म्हाका पॅन्ट घालूंक जायनासलें. तितले कश्ट म्हाका भोगताले. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या जेजून म्हाका बोनस जिवीत दिला. एक्सिडेंटवर मरण पावून म्हज्या मोगाचें लायफूच नातल्या वेळा त्या जेजून म्हणलें की हांव तुका जिवीत दिता, तुवें जियेचें. आमकां जुवांच्या शुभ वर्तमानांत आमकां आपुरबायन उतार म्हणटा की हांव जियेता देखून तुवें जियेचें, हांव जियेता देखून तुवें जियेचें. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाच्यान जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 पळया. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात, हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात, जियेतल्यात, जियेतल्यात आनी जियोंक जाय. कित्याक सोम्या थंय आमी रावोंक जाय. तो आमच्या भितर जियेते आसा,
आमचे भितर जियेते आसा आनी तो जिवंक तुका शिकयता. देव सर म्हणटा जूक आणगे जूक आणगे. देव सर म्हणटा कांयच ना, गेले सगळे गेले, बुडल्यात तुमी. पळय तुजी भुरगीं, पळय तुजो घोव, तुजे बायल गेले, सगळे जाले, एंड मुक्त जाले. देव सरची फोटकिरी बसवण्यो, देवाची बसवणी म्हणटा. सद्या सकाळी एक एक बसवणी आमी नियाळटा आसा. पता भिया नाका, भिया नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. गल्यान दिमी आमी ते जिजूक आराधन करया. भावार्थ वाडय, भावार्थ वाडय. ह्यो क्रिस्ता थंय अद्भुता आजच तो पळोवंक शकते. कशें आज तुमच्या म्हाका उबे रावंक सकत दिल्ल्या त्या सम्यान तसो जेजू आज ह्या उंड्याचेर उपर येता. हांव प्रायन 18 वर्सां आसतना त्या येवक्रिस्ताचे दिश्ट लायल्या वेळा त्या येवक्रिस्त दैवीक सकत म्हज्या कुडीच्या विश्वान वळून येयली आनी मोठो असतो पळय नीट केलो तसो जेजू आज आमच्या मध्ये हजर जाता आसा. आज भावार्थान माग, भावार्थान माग. म्हज्या जिवितान असर केलो जेजू, लाजरस जिवंत उठयलो जेजू, तुज्याय जिवितान सेम असर्या करयतलो तो. तेजे नदर लाय आनी ताका आराधन कर. आराधन तुका जेजू म्हज्या, सर पडटा तुज्या पांया तळा. आराधन तुका जेजू म्हज्या, सर पडटा तुज्या, सर पडटा तुज्या पांया तळा. पांया तळा. जावं स्तुती तुका, जावं होगळाप तुका. सगळे जाता जाल्यार आमचे दोन्ही हात वयर जेजू आराधन करया. मोगस जावन जिवचो जेजू आमच्या मद्यांक हजर आसा. तो मोग जावन आसा, तो मोगाळ जावन आसा, तो दयाळ जावन आसा, तो काकुळदार जावन आसा. जावं स्तुती तुका सम्या, जावं होगळाप तुका सम्या. हर एक दीस सम्या वर्णिता तुका. जावं स्तुती तुका, जावं होगळाप तुका सम्या. जावं होगळाप तुका सम्या. हर एक दीस सम्या हांव वर्णिता तुका, वर्णिता तुका. जावं स्तुती तुका, जावं होगळाप तुका. सगळे ते जेजू आराधन कर म्हणया वेळार, ताका स्तुती करया, ताका वाकणी आनी दिनवास म्हणया वेळार. वर्णिता तुका सम्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधन तुका जेजू, महिमा तुका. तुकाच पदवी, तुकाच पदवी, तुकाच पदवी, तुकाच पदवी, तुकाच पदवी जेजू. तू राय सोराय, काकुळदार देव, पदवेदार देव, महिमेवन देव. तू आमचो आसरो, तू आमचो आधार, तू आमचो जीवदातार जावन आसाय जेजू. जिविताची जर तू जावन आसाय. Isaiah chapter 43 verse 1 म्हणटा की भिया नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला. भिया नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. तूं म्हजोच, तूं दुस्मान कांयचो न्हय, रागार जावचो दिसलो न्हय, तूं म्हजोच जावन आसाय. सोड इराक, इराराय. भिया नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. तूं म्हजोच. आज तातूंत उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो, कित्याक तूं म्हजो जावन आसाय. हांव तुज्या सवे आसा, तूं म्हजो जावन आसाय. आज हांव तुज्या सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवंक शकचें ना, कित्याक उदकाचेर हांवें जैत वेला. हर एक उदकाचेर जैत वेलो देव हांव जावन आसा.
इस्रायल पर्शेक सुक्या धरणी वयल्यान उदकाक 2 सडीर कुशीन कन सुक्या धरणी वयल्यान हांवें 5 केलो देव हांव जावन आसा नैंतल्यान वेश्टी जाल्यार त्यो तुका फुडें वच्चो ना उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय उज्याची जिबो तुजें भस्म करचो ना श्राद्धाक महेश आबेदनव उज्याचेर उडयल्ल्या वेळार उज्याची जिबेनी तांचे भस्म करूंक ना देवान आपल्या दुतांक दांड तांकां निवारले आज उतार म्हणटा कित्याक हांवें तुज्या नांवान आपयला कित्याक तूं म्हजोस त्या खातीर उज्याची जिब्यो तुका लसूंक शकचे ना तूं म्हजो तो जेजू आराधन करया तो जेजू स्तुती करया तो जेजू वाकणया आनी म्हणया वंदीत हांव तुका जेजू म्हज्या म्हणून आमी त्या जेजू आराधन कर म्हणया वळा जेजू मोजा वर्णिता तुका सर्वै काळा हर्षिता तुका जेजू म्हज्या जेजू मोजा वर्णिता तुका सर्वै काळा सर्गने संसार तुवें रचलाय सर्गानी संसार सर तुजी रचना तुझी रचना वर्णुंदी सुम्या सर तुजी महिमा तुझी महिमा सर्गने संसार सर्गानी संसार सर तुजी रचना तुझी रचना वर्णुंदी सुम्या सर तुजी महिमा तुझी महिमा आराधन तुका जेजू म्हज्या जेजू मोजा सर पडता हांव तुज्या पांय तळा सर पडता तुझ्या पांय तळा पाया तळा आराधन तुका जेजू म्हज्या जेजू मोजा सर पडता हांव तुज्या पांय तळा सर पडता तुझ्या पांय तळा जावं स्तुती तुका सगळे आमचे हात वयर म्हणया वेळार जावं स्तुती तुका ताका एकला जावं स्तुती जावं पदवी जावं महिमा तो राय सोराय धनी असो धनी आमचो सोमी आमचो सर्वत आमचो जीवदातार जावन आसा ताका आराधन करया ताका स्तुती करया ताका वाकणया ताका दिनवासिया ताका होगळसिया सगळे वायट तो जेजू आमकां सुटका आनी सर्व लाभोदी ताची दैवी सगळ्यात आमच्या वळण होती सगळ्या बंद करता जेजू आमकां सुटका आनी सर्व लाभोदी पवित्र आत्म्याची दैवी सगळ्यात आम्हा सर्वांची देवाने वंदया वळा सगळे सांगत होते सुमे स्तुती कर म्हणया वळा हालेलुया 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 we praise you glory glory आराधना तुका जेजू महिमा वाकणी पदवी तुका जेजू पदवी तुका जेजू पदवी तुका जेजू महिमा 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 तुका जेजू तू राय सोराय तू राय सोराय राय सोराय राय सोराय धनी असो धनी जावन आसाय तू आमचो विश्वासी देव जावन आसाय तू तुझ्या भुरग्याक कितें सांगच्यान सोडटा तसलो नाही तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय तू तुझ्या भुरग्यांक राखून व्हरतलो धनी जावन आसाय जेजू अरे कष्ट अनवरतान विघ्न अनवरतान जेजू आमकां राखून व्हर जेजू आमच्या सर्वण येता दुबळिका येता इरार येता बेजार येता कष्ट येता पिड्या येता अनवरता जेजू लास्ट स्टेजेस कॅन्सर पिड्या सापोड जेजू तुझ्या रक्ता निताका वाईटता निवारच्या सर्गीच्या सक्तर बस जेजू जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 त्याच जेजूच्या आमच्या दादार लावया मोगसू तो जावन आसा
खालतेपण दाखयले त्या जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुवन तुम्ही तशेंच करा. मोगाळ इश्टा जेजू हवस्कर सुम्या आज तुझी दैवीक काकूद मुझे देवय सुम्या म्हजी अस्कत काय उण्या म्हण पयस कर म्हाका एक भक्षणाची काळीज दी सुम्या. जेन्ना तूं बक्षिताय त्या मोतीक समाधान लाभता जेन्ना तूं बक्षिताय हे वर्ती सकत हे वर्ती ग्रेस काय देव तुझ्या जिवितान घालता. कित्याक देवाचे रास समाधानाचे भक्षणाचे माया मोगाचे सद्या ते रास आज देवाचे रास कुशलकायचे समाधानाचे माया मोगाचे ते जेजून मात्र आमकां शिकयला. तुझी पिडा तुझ्या असं कांयच नाही एकपटी बक्षी सगळे ते तुका सोडून वेताले. जाणेकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार काकूत तुझ्या तेरसान आमी सांगता भाग घेवन ते जेजूले काकूत मागून घेवया आनी दैवी सगळ्यात आमचे देवान येता हर एक पिडेतावन कश्ट अनुभवतावन तो जेजू आमकां निवारतलो ह्या वेळार. प्रत्येक तरान त्या सुम्या मुखार आमचे जिवी समर्पित करया आनी जाणेकले आमी सांगाता म्हणून म्हणया वेळार सतमंता देवा सर्पद्वेदारा बापा सर्गांनी पृथ्वीचे आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे समारो आमकां मर्यादा जन्मालो पांच पिलादाका ताणें कस असले ताका कसा जडलो तो मेलो ताका न्ही पेलो तो मेलो मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गात चडलो सर्पद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्यार बसला थंय तां जिवे आनी मेल्यांची मनसूबी करून घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे भक्षणे कोडीचे जीवन पावन सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गात जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आयजाच्या 30 वर्स 18 म्हणटा पण सर्वेस पद तुमकां दाय तुका वाट पडून आसा आनी तुमची काकूत करूंक तो उठ्ठा मान बरें करपा मरले समिती संगता श्राम देव आनी सदां फादर जेजू भगवंती मरिया देवाचे माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान बरें करपा मरले समिती संगता श्राम देव आनी सदां फादर जेजू भगवंती मरिया देवाचे माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान बरें करपा मरले समिती संगता श्राम देव आनी सदां फादर जेजू भगवंती मरिया देवाचे माय आमच्या पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा सांगाता म्हणून म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची घोडांनी रगत आत्मा आनी देह पावन आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून म्हज्या मोगाच्या एवकरिस्तांतल्या त्या जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांसोवया. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 म्हणटा की तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा. मोगाळा जेजू ह्या उंड्याच्या रुपांत तूं हजार आसाय. आज आमी तुजे उलो मान मागता हांव जेजू. जेजू कितल्या भुरग्यांचे देणें ना कितले लोक आज तरणाटे आमचे सैरिके खातीर सोदनार आसात. सोम्या तांकां वाट दाखय. आज भुरग्यांच्या देण्यांतल्या हर एकल्या कुटुंबाक आज आशिर्वादीत कर. तुजी दैवी काकुती अनुभव करूं दी. तुजी दैवी पदवी ती अनुभव करूं दी. आज निराशपणान असमाधानान खंतीन बेजारान आसल्या तुज्या भुरग्यांचेर दराळ तुजी दयाळ दिश्टलाय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशामरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर.
कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणापासून. दुसरा मिस्तेर साम चॅप्टर 22 वर्स 5 म्हणटा की तुका ताणी उलो मारलो आणि तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजे ताणी विश्वास दवरलो आणि ते निराशी जाले ना. तुका ताणी उलो मारलो आणि तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजे ताणी विश्वास दवरलो आणि ते निराशी जाले नात. आज माग्या प्रत्येक तर वायट संवय सांपडल्या खातीर माग्या सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स आणि अनिश्कर संबंध अनैतीक संबंध पितीसपणा प्रत्येक तरान कोणें सांगल्या पितीसपणा वळख जावन आदेदस्पर जावन आसात. आज माग्या असल्या सगळ्या सांकळ्यां सुटका मेळच्या खातीर आज काल्पनिक काणये पातयो नासल्या मानसिक पिड्या नासल्या ह्या जण एकल्यांक सोमेचे ते समर्पित करया. सोमेची दैविक काकूत जण एकल्यांची देवान चित्र माग्या. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणापासून. तिसरो मिस्तेर साम चॅप्टर 60 वर्स 5 तूं मोग करताय तांकां सुटका मेळच्या खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सडवण कर आणि आमकां जाप दी. ह्या वेळा माग्या सगळ्या कुटुंबाक आमी सोमेचें तें समर्पण दिवया. आज कुटुंबांत झगडे झूज इरारे बेजारे हस्कत असमाधान हे सगळे सोडून वचूं दी. हर एका बंदखणींत आमकां सुटका मेळूं दी. सर्गीची दैवी सकत वाळून येवं दी. कुटुंबांत आसलो मनोभेद थंड इरारे बेजारे आज हर एक कुटुंब पवित्र आत्म्यान भरचे खातीर माग्या. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावर फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फरीकपणापासून. चवथो मिस्तेर साम चॅप्टर 2 वर्स 8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुज्या अधीन करता. आज जाग्याची समस्या आसा
प्रत्येक तरान घराची समस्या आसा, रिणाची समस्या आसा, जावंक फुरो आज कोणाक तुम्ही पैसे दिला ते पैसे पाटी मेळना म्हणला जावंक फुरो आज तुमकां कोणें फसयला, दुकान घाला, आडपांय दिला, कोर्टान केस आसा, ह्या सगळ्या समस्या खातीर सोम्याचेर समर्पित कर मागया. जेजू आज काकूत कर, तुज आमकां वाडतकय तुज्या कृपेन आमकां भर म्हणून आम्ही त्या सोम्या लागीं मागया. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणा पासून. पांचवो मिस्टर प्रत्येक तरान मागया वेळा आमच्या पवित्र सभे खातीर, पाप साहेबा खातीर, कार्डिनला खातीर, आर्चबिशपा खातीर, बिस्पां खातीर, सगळ्या याजकां खातीर, दर म्हयन्या खातीर, पवित्र सभेंत वावर करतल्या जण एकल्या खातीर मागया. डेकान्सां खातीर, सेमिनरी शिक्षक ब्रदर्सां खातीर आज मागया. प्रत्येक तरान सुमेची दैवी सकत तांची देवणी होऊं दी, पवित्र ध्यानान ती भरूं दी, सगळ्या वायट सुम्या तांकां निवार म्हणून मागया. युवा जाणां खातीर, भुरग्यां खातीर जण एकल्या युवा जाणां पवित्र आत्म्यान भरूं दी, दैवी सक्त्यान भरूं दी म्हणून सांगाता म्हणून आमी म्हणया वेळार. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमच्या मध्ये असा फादर अरुण लोबो या आराधन ते मुंदरून वरतले. मोगाचनो थोडे पटी आमी सांगचें आयकलां. हांव एक अस्खत मनीस. हांव देवाची खुशी कशें करूंक म्हजें अशीं जावचें. तर आज ह्या विशयांत आमी इल्लो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पवित्र पुस्तक बायबल कितें सांगता हाचे विशयांत आमी आयकया. पावलान रोमाघरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 वोळ 26 अशें म्हणटा. तशेंच आमचे अंतस्कायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान
उतरांनी उसारूंक जायना तें अत्मोच आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जो हांव अध्याय 14 वळी 26 अशें म्हणटा. पूण म्हजे नांवी बापूच तुमकां एक माजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. मोगाचेनो, पवित्र आत्म्याची आमकां गरज आसा. पवित्र आत्मो आमकां मागोवंक शिकयता. पवित्र आत्मो आमकां आदार दिता. आमी विशेश जावन कितेंय कार्यक्रम सुरू करतना पयलें जावन पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर मागता. पवित्र आत्मो आमकां प्रेरीत करता आनी आमकां शिकयता. जुदाचें पत्र अध्याय 1 वळ 20 अशें म्हणटा. मोगाचेनो, तुमच्या भोव पवित्र भावार्थेचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. पवित्र आत्म्याच्या बळान प्रार्थना करा. वय मोगाचेनो, आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ जाय. पवित्र आत्मो आमचे सांगाता ना जाल्यार आमकां ह्या संवसारांत देवाची खुशी करूंक साध्य ना. पावलान एफेसीकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वळ 18 अशें म्हणटा. सर्व संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागोवंक साधन चलया. लोकाची शुभवार्ता अध्याय 1 वळ 60 आनी 7 अशें म्हणटा. तवळ स्थान दातर जो आमचो बापय जाकराय पवित्र आत्म्यान भरलो आनी प्रवाद कन म्हणा लागलो. आनी जाकराय किर्तन गायता. केदाळा मरी एलिझाबेथाची भेट करता. एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें फळ. म्हणून एलिझाबेथ मरियेची आनी देवाची स्तुती करता. जर आमी पवित्र आत्म्यान भरता आमी रागान रावूंक साध्य ना. भागार आमी संतोशान रावतले. आमी तो संतोश एक दुसऱ्याक दिवंक सांगता. आमच्या गरजांनी कळटा आमी पवित्र आत्म्यान भरल्याम गी म्हणून. लुकाची शुभवार्ता अध्याय 4 वळ 1 अशें म्हणटा. जेजू पवित्र आत्म्यान बरोवन योर्दान न्हंय तडीतावन पाटी परतल्ल्या परा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणा काल अरण्यात गेलो. पवित्र आत्मो आमकां प्रेरण करता आनी बरें काम करूंक शिकयता. पवित्र आत्मो देवाची खुशी कळीत करता. मोगाचेनो, अस्कत नातुल्लो मनीस ना. अस्कत काय आसा म्हूण आत्मो मेळोकन जियेल्यार सर्गींच्या राज्याचें मेट कांट्यांनी भरिल्लें जाता. देवाचो स्पिरीट आमचे अंतस्काये वय जायत जोडूंक सकत दिता. आमचो आत्मो नितळ आसल्यार मात्र देव आमच्या आत्म्याची खुशी जाणा जाता. नितळ आत्मो आमचो आत्मो देवा थंय उबारता आनी हर एक संगती साध्य जायतें करता. नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो म्हणटा मातेवर अध्याय 5 वळ 8. 1963 इसवेंत ऑगस्टाच्या 20 आनी 8 ते व्यक्ती मुखार 2,00,000 लोक आसलो. सर्वांनी दिश्ट ताचे वयर आसली. ताणें उलोवंक सुरू करतना सुरवेर ह्या भाशणाची प्रती वापरली. उपरांत ताणें काळजंतान उलोवंक सुरू केलें. तो म्हणालो, हे म्हजें सपन आमी सर्वांग आसचीं आनी नासलीं सक्कडी समान. ना आमचे मदें भेदभाव. हे म्हजें सपन.
ना आमचे मदें गुलामपण बगार सर्व भाव भयणी आमचे समाजेन ना अनीत अन्याय बगार नीत शांती आनी समाधान हे म्हजें सोपण आमचे दोळे पळोवचे नात काळी कात बगार मोवाळ काळीस ही उतरां अमेरिकाचो अध्यक्ष अब्राहम लिंकनाची अमेरिकाचें सुकान घेतना ताच्या काळजाचें गुंडायेतावन भायर सरली अमोलीक उतरां खंडीत ही उतरां पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेंत बरयल्लीं उतरां जावन आसात जर आमचे थंय पवित्र आत्मा आसा तर आमचे जिणेन तें कळोवन येतलें तर पवित्र आत्म्यान बरयल्ले लोक कसो आसा जें म्हणलें एक घडी चिंतून पळया आमी कितें उलयता आमचें उलोवणें राजकारणी परी पोकळगी हेरां विशयी खोटें उलोवचें वा फायसल दिवचें सर्गींचें राज जोडूंक आसची आडकळ बरें उलोवचें प्रामाणीक मनशाचें लक्षण आमी कितें आयकता हेरांनी उलयतना आमी आयकता नाका म्हळ्यारी तें आमच्या कानाक पडटा उतरां आनी ताळे आमच्या कानान पडटाना आमी तांकां कितें पाटी दिता नालियो वा बरें उतर आमी कितें वाचता आमकां जायतें शिकप आसा आमी जायतें वाचता थोडे फावटी इंस्टाग्राम वॉट्सॅप फेसबूक हाचेर पोस्टाचे आमी पोस्ट केल्लें वाचता देवाचें उतर वाचूंक म्हाका कितलो वेळ आसा बरें वाचतना सर्गींचें राज्य बांदून हाडटा आनी आमी कितें पळयता ह्या आकर्शीत संवसारांत म्हजें विंचवण कसली बरें पळयता जाल्यार हें पवित्र आत्म्यान प्रेरीत जाल्लें जर आमी पाड कितें पळयता तर आमकां कळीत आसा हें पवित्र आत्म्यान प्रेरण जाल्लें न्हय तर मोगाचें न्हू परतून एक फावटी आमी आमच्या पवित्र आत्म्याचें देणें आमी मागया आनी रोमांकाराच्या पत्राचें परतून एक फावटी आमी ती वळ आयकया तशेंच आमच्या अंतस्कायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जाय तें अत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्क्या सुस्कारांनी विनंती करता थोडो वेळ शांत रावया आनी पवित्र आत्म्या कडेन मागया पवित्र आत्मो आमकां ताचें बेसांव दिवन दी पवित्र आत्म्यान आमी बरोवन देवाचें उतर वाचून देवाचें उतर आयकून देवाचें उतर उलोवंक आनी तें देवाचें उतर दुसऱ्यांक सांगूंक पवित्र आत्मो आमकां प्रेरीत करून दी तशेंच पवित्र आत्मो बरोल्ली लोक संतोशान मोगान शांतीन रावून तो तीच शांती मोग दयाळाय आमी एक दुसऱ्याक दिवंक
प्रयत्न करूंक पवित्र आत्मो आमकां प्रेरण जावं दी म्हणून देवा कडेन मागया. आमेन. जण एकली आमी दिमी घालया. ह्या जग आम्हा सर्वां खातीर ह्या वेळा मागतलो. प्रार्थुया. हे पवित्र आत्म्या ये, तूं म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हाका जाय. तूं म्हाका पवित्र कर. म्हाका कितें आयकचें तें म्हाका तूं शिकय. म्हाका बरें पळोवंक तूं प्रेरीत कर. सदांच पवित्र बायबल वाचूंक म्हाका प्रेरीत कर. सर पदवेदार बापा, तुज्या पुताचे नावी आमकां पवित्र आत्म्याच्या बळान भर. आमी पवित्र पुस्तक वाचून नियाळूंक आनी जिवोवंक आमकां तुज्या उतराच्या मोगान भर. आमी तुज्या अपरमेत मिस्तेराचो सारको अर्थ करून जियोंक आमकां आदार दी. आमकां सर्वांक तुज्या पुता सारकी बेळेपणाची आनी कलतेपणाची व्यक्ती जावंक तुजी कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरी फात. आमेन. आमची तकली भागोवया. निमाण्या बेसामाक आमी तयार जाया. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट आज जावन आसा सेंट मेरी चर्च दुबय. येया व्हड्या संख्यान आनी सोमेचे अद्भुत आमी अनुभव करया. मे 19 आणि 20 प्रत्येक तरान आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फुचिरा त्या सुवातेर अंत सकाळी 19 सांजे 8 तावन 9:30 आणि 20 तारखे सकाळी 9 तावन 1 वरां पर्यंत. मे 22 तावन 28 पर्यंत सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबुधाबी त्या सुवातेर 4 दिसाची रिट्रीट. 6:30 तावन 7 मिसाचें बलिदान. 7 तावन आमचे रिट्रीट सुरू जातले. या सोम्याची वर्ती सकत आमी अनुभव करी येवकरी दिसतात थंय हर एक दीस भाग घेया. रितीरेक येता आसतना मिसाकच जावन येया. मिसा तावन आमची रिट्रीट आमी आराम करया आनी आराधनांत
आमची रितीर आमी अखेर करया. खंडीत जावन तो सुचेसू तुमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करूं दी. ह्या रितीर कितल्या लोकांनी उपास धरला तुमी कंटिन्यू तुम्ही मागून आसात. स्वामीची दैवी सगळं तुमचेर देऊन येऊन दी. कंटिन्यू आमी तुमचे तेर मागतले. परतच्या टेस्टमनी आमी ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मंडळ यस ब्रेस्तरा शारजा सेंट मायकल हॉल सांजे 6:30 10 वरांपर्यंत अर्गावाकांनी शिकोण आनी विशेष आराधना आसतले. दयेकन एका दिसाचे रितीरेंत थंय त्या सोदर आसले तुमी भाग घेया. हांव जसिंता बारेंत हांव टेस्टिमनी दिवंक खुशी व्हरतां. टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हजी धूव आनी ताचो न्हवरो तशेंच पूत सून आनी तांची दोगां भुरगीं कोवीड जावन सीक जालीं आनी आमी देवाचें उतार सदांच रिपीट करनासल्या ती आतां कंप्लीट बरीं जाल्यांत देवाक अर्गां. म्हजो भाव पांयाच्या पुट्रेंत ब्लड क्लॉट जावन हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्लो. ताका मेजर ऑपरेशन नासतना तो कंप्लीट बरो जाला. देवाक अर्गां. तशेंच म्हज्या दोगां नातरांक फ्लू जावन ताप देंवनातलो. तीं दोगांय बरीं जालीं. देवाक अर्गां आनी महिमा. आमचेर दराळ आशिर्वादा उतरल्या देवाक आमी काळजांतल्यान अर्गां दिता. आनी तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक तांणी मागिल्ल्या पासत आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देव तांचेर भरपूर आशिर्वादां घालून दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव जसिंता बारेंत हांव टेस्टिमनी दिवंक हांव खुशी व्हरतां. पयल्या सुवातेर म्हज्या कोलीग श्रीलंकान हिंदू दुसऱ्या भुरग्याक प्रेग्नंट जाली आनी तिका ओवेरियन सिस्ट कॅन्सरस म्हणून डायग्नोज जालें. आतां प्रेग्नन्सी कंटिन्यू आसा. बेबी सेफ आसा आनी ताचें CA 125 लेवल उणें जालां. देवाक अर्गां. म्हज्या धुवेक सिवियर स्ट्रेप थ्रोट जावन कठीण जाल्लें. उलोवंक खावंक पियोवंक बिलकूल जायनातलें. आतां तें कंप्लीट बरें जालां. देवाक अर्गां. म्हज्या दोगांय नातरांक निमोनिया आनी सुनेक निमोनिया जाल्लें. आतां तीं सगळीं बरीं जाल्यांत. देवाक अर्गां. हे सर उपकार फावो केल्ल्या देवाक आमी काळजांतल्यान अर्गां दिता. आनी आमचे पासत ह्या सर त्या सांग मागल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देव तांकां आनी तांचेर भरपूर आशिर्वादां घालून दी म्हणून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेराल्ड दुबयंतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या दुयेची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. गेल्या म्हयन्यांत म्हज्या दुयेची IITची एग्जाम आसलेली आनी ती एग्जाम 3 वरांची आसलेली आनी आमी डिवायन ग्रुपाक विनंती धाडली की मागच्या पासत आनी तांच्या हातून आमकां रिप्लाय आयली की देवाचें उतार जावन आसा विजडम 7:7 फिलिपियन्स 4:13 इसाया 11:2 हे आमी कंटिन्यूस मागून आसलेला. आनी एग्जामीच्या दिसा एग्जामीच्या वेळार ताका एग्जाम दिवंक आसच्या त्या कंप्युटर बराबर चलना जालें आनी ते लॅपटॉप सुमार वेळ जाल्यारय ताका एग्जाम दिवंक जावना. लगभग 1.5 वरांचो टायम काबार जालो जाल्यारय तें लॅपटॉप चालू जायना जालें आनी तितल्या वेळार म्हज्या दुवेन धैर्य सांडूं ना. म्हज्या सुम्या जेजू लागीं सांग आपले कश्ट ते सांगते रावले आनी सुम्या तूं हें आमकां लॅपटॉप ओपन करून दी म्हणून. आनी सडन तें ओपन जालें आनी 1.5 वरां भितर ताणें एग्जाम कंप्लीट केली. हें जालां देवाच्या उतरादोरी मात्र शिवाय दुसऱ्या कोणा कडेनय करूंक साध्य ना. तितलें व्हड ऑब्जर्व केलां म्हज्या धन्य देवाक. म्हज्या सरेस्पराक अर्गां आनी होगळा मान आनी महिमा आतां आनी सदां सर्वता आमेन. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन ग्रुप तांच्या पंगडाक आमी बरें मागता. तशेंच स्वामी जेजूची खबर संवसाराच्या कोणशान पावोवन दी म्हणून हांव मागतां.
अर्गान तुका सोमयाचो होगळा तुका सोमयाचो हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव कासर गोडतावन उलयतां. म्हज्या पुताची हांव साक्ष दिवंक आशेतां. ही साक्ष सांगूंक मस्त लेट जाले, त्या देखून हांव धन्या देवा लागीं बोक्साने मागतां. म्हज्या पुताक कुवेट वचूंक मस्त प्रॉब्लम आसले, त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन सांगले. ताणें म्हाका देवाचे उतार दिल्ले. ते उतार सांगोंक सांगले. ते उतार हांवें कंटिन्यू केले. कंटिन्यू केल्यार मस्त कश्ट पडले, जाल्यार हांवें देवाचेर भरोसो दवरून फाटीं हांवें ते उतार उसारले. आनी म्हजो पूत बऱ्या तरान वचून कुवेट पावलो आनी तो ताज्या कामाक लागल्या खातीर धन्या देवाक हांव अर्गान गुलाब दितां. तशेंच म्हज्या खातीर आनी म्हज्या पुता खातीर मागल्या खातीर हांव मागण्यांच्या सगल्या ग्रुपा खातीर धन्या देवाक अर्गान गुलाब दितां. तुमी मागल्या खातीर थँक्यू जेजू, थँक्यू पवित्र आत्म्या देवा.